गांवच्या लोकांची वर्णी घेऊन आम्ही ते उत्सव चालू केले. आणि 1975 सालात डिट्रोजचे व्यापारी ओमप्रकाश बेकरी, चंद्रकांत चणेकर आणि कृष्णा शिवराम गावटणकर ह्या हांगा अभिषेक चालू जाल्लो. अभिषेकान निमित्त ते हांगासर येयले आनी हांगा येयले आनी त्या दिसांनी आमची शिरोडकर उत्सवाक येयले आनी आमची मिटींग एक ल्हानशी कमिटी काडपाची जाल्ली. कमिटी ल्हानशी कमिटी काडची अशी आमची तेन्ना ठरलेलें. तांकां आमी आपयले आनी तांकां कमिटीचेर घेतले आनी चंद्रकांत चणेकर हेका अध्यक्ष केलो. गांवटणकराक आतां बाप्पा म्हणून आहा गांवटणकराचो बापूय, ताका आमी खजिनदार हो केलो आनी तेंच्यांनी पुढाकार घेवन 1977 सालान हें मंदीर बांदलें. गांवची गांवबायलो म्हणजे अख्ख्या गोंयान पयलें मंदीर म्हणटा मंदीर हें अख्ख्या गोंयान साईबाबाचें साईबाबाचें पयलें मंदीर पिळगांव. आनी मध्यंतर ह्या मंदिराक साई सेवा धाम म्हणून हेणीनूच नांव दिलें. म्हणजे आणि देवाची पुजा सकाळी कितल्यांक जाता? साईबाबाची पुजा सकाळी कितल्यांक जाता? सकाळी आमचे 8 साडे 8. आणि जर कोणा भक्तांक दर्शनाक येवपाचें आसा ताणें केन्ना येवपाचें? टायमींग कितें? टायमींग देवूळ सकाळचे उगडे आसतात आनी ते रातचे 9 पर्यंत उगडे आसतात. फक्त थंय आमी गोरवांक एक आमची खेळी घालतात उगडून येवपाचें. हें घर एकूच ते सायडीक आमी आसता. आणि तुमकां आयिल्लो देवा बद्दलचो कितें अनुभव तुमी आमकां सांगूं शकता? साईबाबा बद्दलचो अनुभव आमचे कडेन सांगा न्ही. बाबाचो अनुभव म्हणजे कितें आहा, जया मनी जैसा भाऊ तया तैसा अनुभव अशी बाबाचे शब्द आहा. थंय आतां कांय बाबा बद्दल आमकां श्रय मेळ्ळा ना अशें ना. बाबा बद्दल कांय ना कांय तरी खूब आमचे अनुभव आहा. लोकांकूय खूब येयल्ले अनुभव येयल्ले आहा. आनी ह्या गांवच्या सगळ्या लोकांनी मेळून आज 100 सादारण 95 सुमार मेंबर दर गुरुवारचे हांगासर भजनां जातात दर गुरुवारचे. आनी उत्सवाक हे आतां आनी मागीर 1977 साला नंतर आमी देवस्थान दानपत्र दिवन रजिस्टर केलें आनी कमिटी स्थापन केली. आनी आतां कमिटी सगळे गांवचे कमिटी बी उत्सव बरे भशेन करतात. तुमी आमकां इतली म्हायती दिल्या बद्दल तुमचे आमी खूब खूब आभारी आसा. बरें, थँक्यू. थँक्यू.